संदेश आयज जो इन्सिडेंट जालो म्हाका दिसता तुमी तांकां सारके लागच्यान वळखतले तर हे इन्सिडेंटाचे तुमी कशें कितें पळयता आतां? म्हाका न्हू फोन येयलो 15 मिनटांनी फोन येयलो बायलेचो अशें जालो म्हणून लागले. बायल म्हाजी ते शेजारागेर वयताली तेन्ना पयले आनी ते कितें म्हणून लागली म्हाका सांगूंक लागले फोन मारून हें आहा म्हणून तें पडलें मातशी प्लीज यो म्हणून आनी हांव तेन्नाच गेलो हांवें फोन कांय बरो फोन सगळे घरा हाडलो म्हाजो पळय जाल्यार त्याची भावाची तकली तेंच्यांनी पयलीं उस्तिताले ते आनी पयलीं हाडलेले ते भाव हाडलो आनी ताका कोण भुरगो हाडलो ते उस्तिताले मागीर ती तेजी आवय दिश्टी पडना आसलेली ताका उस्तून एका वयर काडटा मागीर ताका सोदून तिका सोदली तिका मागीर ती मेळवली ती काय काडली. ओके आतां अशें आयकोंक येयलां की तेंची एक भिंत ऑलरेडी पडलेली म्हण 1 वर्स पयलीं पडलेली हय. आनी तुमी कशें कितें पळयता जें पळय तेन्ना पडलेलें आतां हें दुसरें हें जावन हे फावटी 2 डेथ जाले तर हें तुमकां कशें दिसता? हें म्हाका जाल्यार अशें दिसता आमचे गव्हर्मेंट आनी सरपंच पंचायत फाटीं अशें दिसता म्हाका. म्हणजे तांकां एक्चुली कॉम्पन्सेशन तर मेळलेलें जाल्यार ते आयज तेंचो जीव वयचो नासलो तर तुमची आतां म्हणजे ह्या फुडें अशें जायना जावपाक तुमची मागणी कितें? आमची मागणी कांय ना जेन्ना आमी पंचायतीन वयता तेन्ना तेंच्यांनी हेल्प करूंक जाय इतलेंच. ते हेल्प करी जाल्यार आमी फुडें सरोंक शकता न्हू जाल्यार पंचायतीचो फायदो कितें? पंचायतीन तेणी ऑलरेडी लास्ट टायम दिसता म्हाका एक ओनर मोडली तेन्ना लास्ट टायम तेणी पंचायतीक हें केलेलें कॉम्पन्सेशन तलाटी सांगता कितें सेक्रेटरी मरे तलाटी सांगताले ती कॉम्पन्सेशन तेणी ऑलरेडी तें शुअर ना तेंका चॅक येयल्या काय येवं ती म्हाका दिसता तेंका चॅक येवं ना चॅक केले जाल्यार एटलिस्ट ते बांदतली न्हू जावं ना म्हाका दिसता तेजें चॅक येवं ना तेणी फॉलोअप करूं ना पंचायतीन फॉलोअप करूं ना आनी तेणी फॉलोअप केलेलें जाल्यार ते हें आतां इन्सिडंट जावंक शक्य नासलें न्हू.